मोगाल भावा भयणीनो, सगल्यांक तुमकां देवाचे कृपेन बोल्लोली सांज आवडटा. आयज आमी आमच्या ल्हान क्रिस्ती समुदाय म्हणल्यारूच स्मॉल क्रिस्टियन कम्युनिटी एकठांय येवन एका मनान एका काळजान आमच्या डिनरीचो जुबली इयर समोर उमटा. तर सुरवातेक आमचें गायन मंडळ आपल्या मधुर ताळ्यान आमच्या डिनरीच्या दर एका मेंबराक डोर ऑफ मर्सी म्हणजेच काकृतीच्या आमच्या दारवट्यांतल्यान येवकार दितेनी गायन गावन जेरुसाल्याक या.
जेजू आमचो सोमी आनी दोनी हे वेळार उंड्या रोपान तो हाजीर आसा. आपल्या कोश्टांक मरण आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं ताणें आमकां सगल्यांक एकठांय केल्यात. एक कुटुंब, एक समुदाय आनी पवित्र सभा कशी एकवटान आनी सौभागलीपणान जीवंक जेजू आमकां नव्यान जिवान भरता. हे आमच्या मोगाल सर्वंडाराक आमची मान बागोवन नमस्कार करूया. नमस्कार तुका मागो वरता मोग आमचो तुका देवेता. नमस्कार तुका मागो वरता मोग आमचो तुका देवेता. नमस्कार तुका मागो वरता मोग आमचो तुका देता. नमस्कार तुका मागो वरता मोग आमचो तुका देता. सगळीं बसूया. स्वर्ग आनी पृथ्वी आनी पृथ्वींत आसा तितलें सुर्या चंद्रीम नखेत्रां मळप दोंगर झाडां पेडां न्हंयो झरी दोंगर मोनजाती सुकणी देवान रचल्यात. देव जावन आसा सोरपूत विदार रोसनार आनी मोगाल बापूय. शेकी देवान मनशाक आदाम एवीक कायन एबेलाक रोचलो. ताका कुरपेच्या आनी व्हडपणाच्या बेसार रचलो. आपल्या सारक्याचो आनी सुरोपायेचो ताका रचलो. आखे रोसणेचेर ताका अधिकार दिलो. देवा सांगाता आनी देवा मुखार ती जियेताली. गीत घेऊया. बापा तुका अर्गां दिता. गीत री गायन
तुका आर्गां देता तुझ्या मोगान गायन दवरता बापा तुका आर्गां देता तुझ्या मोगान गायन दवरता. नासलोलो देंवचार पावता. देंवचारान ताचे खातीर कांयच एक करूंक ना. तांकां एक ताळणी घालता आनी फुलयता. तुमी देवा भाशेन जातेली. देंवचार फोटींग. देंवचाराचें ती आयकोतात. देवाचें ती आयकोनात. ती फळ खातात. देवाचेर आडपातोक केले म्हणटूच पयले सुवातेर देवा सोंबोन तुडटात, फूट पडटात. ती आनी ताची सोसोत वैकुंठांतली भायर पडटात. ते भायर मनशाचे जिवितांत मन, खोस, पातकाची वंदावट आनी नेणारपण भितर सरता. मनशांत मनशांचेर आड जाता आनी जमीन कांटे दिवंक लागतात. कायन आनी आबेल हे भाव. कायन आबेलाक नाटकायेन आनी रागान बरोवन जिवेशी मारता. मनशा मदें सोंबोन मोडटात. तांचे मदें फूट पडटा. देवा मनशा मदें फूट, मनशा मदें फूट आनी सगळे दुसरे परिणाम. देंवचार आतां आपूण जिखलो म्हूण समजता. मनशाक आपले बरोबर सासणाक हेमकोणांत व्हरूंक येवजिता. गीत घेवया. पातोक मोचे केदे I-24. पातकारेणा बोडो शारात ओढले पातके जेवणा बसऱ्या पातके तुझ्या पाया पडले आपले पात रोडो मोगा por मोलोतो सगळ्या परस्तेडे तुझो चोड केलो पातक्या पातकेडेच्या मोगाडे सहाजेचो आमचे जिवे बोधो आमचे जिवे बोधो पातक्या पातकेडेच्या मोगाडे सहाजेचो आमचे जिवे बोधो आमचे जिवे बोधो तुवे आमच्या किसठा तिचे बोडरे सोडले
तिचो व्हड मोरडो तिका शांतीन धाडले येदो उपकार तुजो मोगान फारीक केलो सोरवा मोदे पाथखे आता बोड बोड बोगते पाथख्या पाथखेणीच्या मोगाडे सहा जेजू आमचे जिवे बोगतो आमचे जिवे बोगतो पाथख्या पाथखिणीच्या मोगाडे सहा जेजू आमचे जिवे बोधो आमचे जिवे बोधो देव आपल्या मनशाक आपल्या आदाव येवेक आपल्या कांय नाबेलाक आनी आमकां सोडिना सुरवंडार बसयता एक लांब तयारेचो काळ सुरू जाता 2000 वर्सांची तयारी सुरू जाता आदाव येवेच्या कांय नेबेलाच्या पातका उपरांत मनीसकूळ खूब आनी सोबार तरेची पातकां करता मनीसकूळ सारकीच एके भाशेन खराब जाता शेकी देव 40 दीस आनी 40 राती पावस घालून सगळें सोंपयता उरता तो फकत नोये आनी ताचे तेगपूत तांच्यो बायलो आनी आगपेटीन आसलेली ती मनजात सगळे नवे करूंक आनी बासायलोल्या सरवंडाराची तयारी करूंक देव आब्रामाक विचून काडटा 2000 वर्सांची तयारी सुरू जाता ताचे वरवीं एक पोरसा तयार जाता जाकोब ताचे पूत भोव करून जुजे 75 जाणां इजिप्तांत भितर सरलोलीं आतां 400 वर्सां उपरांत 2 मिलियन जातात खूब त्रास आनी ओनीत फावरो तांचेर करता मोयजेस तांकां इजिप्तांतली भायर काडटा अरण्यांत ती 40 वर्सां उरतात जोशुआ हे पोरशेक बासायलोल्या देसांत हाडटा ह्या बासायलोल्या देसांत नितीदार तांचे फुडारी जातात ते उपरांत जायत्या काळा उपरांत देवा लागीं आपल्याक ही पोरजा एक राजा मागता देव तांकां सावलू राजा दिता ते उपरांत दावीद आनी दाविदा उपरांत सोलोमन तांकां दिता सोलोमना उपरांत इस्रायल पोरजेचे 2 फांटे जातात जुदान 2 कुळां आनी इस्रायल 10 कुळां दोनूय वाटेन एकदम वायट राजा उत्पन्न जातात ह्यो पोरसाय जायते वायट करतात देव आसिरियेक धाडून इस्रायल पोरचेचे निसणटोण करता इस्रायलाची 10 कुळां नांच जातात जेरुजाले आनी ताचो तेंपल लासून उडयता ते इजिप्टाक आनी दुसऱ्या देशांनी पळून वेतात सामारियेक उलोले जुदेव पोरक्या लोकां लागीं लग्न जातात
आनी तांकां सामारितान म्हणटात. खरे जुदेव सामारितान लोकांचो द्वेस करताले. बाबिलोनिया येवन जुदाक निर्वाशीत करून बाबिलोनियेक व्हरता. 70 वर्सां हो जुदेव लोक बाबिलोनियेक उरता. 70 वर्सां उपरांत हो जुदेव लोक पर्सियेच्या राजाच्या हुकुमा वरवीं परत जेरुसाल्याक येता. देव मंदिर आनी जेरुसाल्याची दुर्गा बांदता. थोड्या काळा मदें ग्रीक येतात आनी तांच्या मंदिरांत आपले देव घालता. जुदेवांची दुस्पोट करता. हे वेळार माकाबियस भाव उत्पन्न जातात आनी नव्यान जेरुसाल्याक आनी देव मंदिराक सुटका मेळटा. पूण झूज चालूच आसता. जायत्या काळा उपरांत हो जुदेव लोक रोमकाराचो आदार मागता. रोमकार जुदेयाचेर राज चलोवंक लागतात. तेन्ना जुआंव बावतीस जुआंव बावतिस्ताचो जोल्म कोळीत जाता आनी 30 वर्सां उपरांत अरोण्यान तो दिश्टी पडटा. काळ बोल्लो सोडवणार येवचो जालो. ताचो रस्तो तयार करात, तयार जायात. असल्या वेळार जेजू सोडवणार आपलो सोडवणेचो वावर सुरू करता. काळ बोरलो म्हणटूच जेजू आमचो सोडवणदार जल्मता. 3 वर्सां एका गोऱ्याब्यांत जेजू जियेता. गोऱ्याब्याक आमी डॉमेस्टीक चर्च म्हणटा. मुळावी पवित्र सभा. आमच्या गोऱ्याब्याक पवित्र गोराबो जेजू, मारिया, जुजे आमकां एक देख. 30 वर्सां जेजू नाजाराच्या शारांतले समुदायान जियेलो आनी वाडलो. नाजाराताची समुदाय आमचे समुदायाक एक व्हड देख. जेजू 3 वर्सां देवाचें राज नव्यान ह्या संवसारान उत्पन्न करूंक देवा आनी मनशा मदें, मनशा आनी मनशा मदें संबंद उत्पन्न करूंक तो भोंवलो आनी वावुरलो आनी आपोस्तलांकूय ताणें शिकयलें. शेकी 3 दीस कोस सोंसता, कुर्सार मोरता आनी जिवोवन जाता. आदांव एवेन कांय नेबेलान आपल्याक आनी आख्ख्या मनीसकुळाक इबाडलोले तितलेय जेजू 7 पावटी ओदीक दिता. देवाचो मोग मनशा सोवे मितमेर नासलेलो. कुर्सार बळबळे मदें मोरून जेजू संबंद देवा आनी मनशा मदें सारकें करता. कुर्साचो उबो दांडो आमकां उगडास करता. मनशांचे संबंद देवा सोवे आनी कुर्साचो आडवो दांडो मनशा मदें संबंद. जेजूचो जल्म, जिवीत, कोस्ट, मरण आनी जिवणपण आख्ख्या मनीसकुळाक आनी संवसाराक आदांव एवेच्या पातका आदी जिवितावून 7 पावट ओदीक जिवीत आमकां मेळटा. थोडे आमकां ह्या संवसारांत बावतिस्मा आनी दुसऱ्या संस्कारा वरवीं मेळटा आनी उरलां तितलें आमच्या मोन्ना आनी निमणे जोडटे दिसा उपरांत मेळटलें आनी हे संवसाराचें रुपूय नवें जातलें. आतां जेजून पवित्र सभा घडल्या. हो आपलो सोडवणेचो आनी संबंद जोडपाचो वावर चालू दवरूंक पेद्रू तूं कोडप आनी हे कोडपाचेर पवित्र सभा बांदतलो आनी एमकोडाचे धारवटे तिचेर जैत व्हरचे नात.
पवित्र सभा एक पवित्र कातोलीक आनी अपोस्टोलीक ही पवित्र सभा आमचे समुदायेन सारकी जिवी आसा. चर्च एट द ग्रासरूट लेवल आमच्यो समुदायो एक पवित्र कातोलीक आनी अपोस्टोलीक जावंक जाय. आदांव इवीची कांय नेबेलाचे पाथोक मोठे वायट जायते वायट आपल्याक आनी आपले सोस्तीक आनी संवसाराक हाडले. तशेंच आमची पातकां तितलींच वायट आनी दुसऱ्याचेरूय परिणाम हाडटात. पातकाक कितल्यो कास्ती आसात? पातकाक 2 कास्ती आसात. सासणाची कास्त आनी थोड्या वेळाची कास्त. ताका आमी टेम्पररी कास्ट म्हणटा. सासणाची कास्त म्हणल्यार कितें आनी कोण तरेन ती भोगसता. पातकाक लागून सासणाक आमकां एमकोणाची कास फावो जाता आनी ही कास एका बऱ्या कुमसारा वरवीं भोगसता. तात्पुरती कास्त म्हणल्यार कितें आनी कोण तरेन ती भोगसता. एक पातकाक एक तात्पुरती कास्त आसा. ती फकत प्राचीत आनी दुसऱ्यो बऱ्यो करण्यो करून जोण आपली पातकांची रिणां फारीक करूंक जातात. कुमसारांक सासणाची कास्त भोगसता पूण थोड्या काळाची कास्त कुमसारान भोगसना. कोण तरेन आमच्यान पातकाचे प्राचीत करूं येता. जिनवार मागणें इजमोल दिवप. जोण एकल्यान आपलो कुरीस ओ कोस्ट घेवन जेजूचो पाटलाव करप. दुर्बळांचो हुस्को धरप. निती खातीर झुजप. एकामेकाक मोगान निटाय राडप. पवित्र सभेची मागणी करप. अंतस्कोणाची चवकशी करप आनी पातकाचे भोगसणे मागूंक रोमारी करप. पवित्र सभेचो थेवो म्हणल्यार कितें? भागयुतांनी सायबीण मायन आनी भोव करून जेजून जायते मागणे प्राचीत बऱ्यो कर्यो केल्ल्यो आसात आनी कोश्टूय सोंसल्यात. हाका आमी पवित्र सभेचो थेवो म्हणटा. आमी आतां संवसारान आसात ती जायते मागणे प्राचीत बऱ्यो करण्यो करता आनी कोश्टूय सोंसता. हाकाय पवित्र सभेचो थेवो म्हणटा. इंडुलजन्स म्हणजे कितें? कुमसारान सासणाची कास्त भोगसता पूण तात्पुरती टेम्पररी कास्ट भोगसना. पापसाहेब हो पवित्र सभेचो थेवो आमकां लायता आनी आमची तात्पुरती कास्ट उणें जाता वो ती सोंपता. हाका इंडुलजन्स म्हणटा. हाची कोंदिसांवां ही कुमसार जावंक जाय, कुमन्यो घेवंक जाय आनी पापसाहेबाच्या इतिहासा पासत मागणी करूंक जाय. हो पवित्र सभेचो थेवो आमकां लावन ही पातकांची रिणां सोंपोवंक जातात. पापसाहेबाक हो थेवो आमकां लावंक पदवी आसा. ह्या उत्सवीक वर्सान आमच्यान आमची पातकाची रिणां वो टेम्पररी कास्ट सोंपोवंक जाता. सगळे उबी रावया.
बोगसोण्याचे मागणे. सोम्या जेजू, कितले म्हूण तुझे काळीज उदार जाले मनशा कुळा सोवे. कोश्ट मरण सोसून आमकां पातक्यांक बोगसोणे फावो केले आनी आमकां सगल्यांक एकठांय केली. जेजू, जायते फावटी हांव तुज्या सारको जावंक सोदतां, पूण म्हजे अस्कोतायेक लागून परतून परतून पातकांत पडटा. म्हजी उतरां आनी कोरण्यो दुसऱ्यांक दूख हाडटल्यो जाल्यार समुदायान दुसऱ्याची टिका करून दुस्पट हांवें घातल्या आनी अशें करून तुज्या काळजाक अपमान केला. म्हाका बोगोस सायबा. दिनवासणेचे मागणे. मोगाळा जेजू, तुवें आमकां आमच्या समुदायान फुडारीपण चलोवंक आनी एकवट बांदून हाडूंक आमकां संदी फावो केल्याय. ह्या तुज्या ओर्त्या देण्या पासत आमी तुका दिन वाचतां. भावार्थ्याचे मागणे. आमच्या समुदायांनी एकामेकाक बोगसून मोगा एकवटान जीव पवित्र आत्म्याचे जाणवायेन आमकां बोर म्हूण मागुया आनी थोड्यो घडयो ओगीपणान सारुया आनी आमच्यो खासगी गरजो आमच्या मनांतल्यानूच बापाक उक्त्यो करुया. हे वेळार पाप साहेबाच्या इतिहासा पासत आमी मागुया. एक आमचे बापा, एक नमान मारी आनी एक मोहिमा बापा सगळीं सांगातान म्हणुया. आमचे बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपो दाखयराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पात्रां बगोस आनी आमकां कांयन्याक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां नमान मारये कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा, अस्तऱ्यामध्ये तूं सोदो आनी सदय तुजो पूत जेजू. बागेती मरे देवाची माय, आमा पापयां खातीर विनोदी कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदांकाळ आमेन. शेवटाचो आशिर्वाद घेवन सगळीं दिमी घालुया. रागेतल्या वरथ्या सासगे नोमान कोरथा
सोडून ठेव वागल्यो रे ते सेवा तो नवो दोरथा सोयबाचे बेसोय आमचे Gospodat गोठा बुभोखा तेरो वाढो कामचो बाबा सोय बोरथे बेसो देणा प्रीतीच्या बापा कामच्या सोय ते बोन पोथा ताचा मुरगोथो काळजा तोडा वंदोया वागाणोया उपजोल्या तांचे मोदलो बोगाच्या पवित्र हातम्या संसारखो कालथे पोणा मानदेव्या सासणा सासणा तुवें तांकां सर्गीचो उंडो दिलोय सगल्या स्वावळाचो उंडो तो प्रार्थुया देवायका उजापाच्या संस्कारांत तुवें आमकां तुज्या कश्ट मरणाचो उगडास घडून दवरला तर तुज्या मासा रक्ताच्या पवित्र घुटाची भोक्ती करूंक आनी ह्या वरवीं थांबून आसतना तुजे सडपणेचो फळ आमकां भोगूंक फावो कर तूं जो जेतान राजभर चलयताय ससनाच्या ससना देवाचो आदार सदां काल आमचे ताय आसूं